Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Robbers target 5 stores in Varka in overnight heist. Cops working to identify thieves and recover stolen items. IMD lowers all warnings for the weekend. Clears sunny skies to dominate Saturday. The citizens to stay prepared as 1 or 2 spells of rain possible. And now for the news in detail. In a disturbing turn of events, 5 shops in Varka were robbed overnight. The theft has resulted in the loss of goods and cash worth lakhs of rupees. The Goa police are currently investigating the case, working to identify the culprits and recover the stolen items. Here's more from our reporter Ramesh Naik Raut. आज वार्का हांगा स शॉप जी आसात ही फोडले कडेन आसात त्यांची शटर जी आसात ही ओपन केली आनीक तितूंतल्यान जवळ 5-6 लाखाचे जे पयशे आसात हे चोरून गेले कडेन आसात. हे एकूच शॉपान न्हय, एक बरोबर 6 शॉप जी आसात ही चोरले कडेन आसात आनी एक शॉपा तर 1.5 लाख सुमार चोरून गेले कडेन आसा. त्याच बरोबर त्यांनी अपोलो फार्मासी फोडले कडेन आसा, बाकीची शॉप चोरले कडेन आसात. जेन्ना ही गजाल जेन्ना सकाळ फुडें ओपन शॉप करपा आयले त्या टायमार ह्या शॉपवाल्याक कळ्ळें की आमगेली शॉपां फोडल्या म्हणून ती सुद्दां कितें सीसीटीव्ही जी आसा ह्या सीसीटीव्ही कॅमेराचेर ते चोर जे आसात हे बायकान येतात आनी ते शटर कशी ओपन करता हेंय त्या सीसीटीव्ही कॅप्चर जाले कडेन आसा. आतां कोलवा पुलिसांनी सध्या येवन पंचनाम केला आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हे PI सद्याक करता. सद्याक चवथीच्या बोळाक ह्यो चोरयो जातात. आमी काल पयर सांगले की लोकांनी मातशे शॉपाचे या घराचे आपली देखरेख करचे, व्हॅल्युएबल जे वस्तू आसात ह्यो दवरचे न्हू म्हणून. आनी असोच जे आसा हो वारका जालो जे मानायांक पगार दिवपा आसले पयशे जे आसात हे ह्या शॉपान दवरले पूण चोरांक खंय तरी असो पत्तो लागलो आनी तेणी येवन हे शॉप जी आसात ही राती फोडली. हांगा पुलीस गस वाडोवची म्हूण लोक मागतात, पेट्रोलिंग वाडोवची म्हूण मागतात. आतां चवथी दीस जाले आसले कारणान मातशे खंय तरी त्रास जाले हे दिसता, पूण हांगा खंय तरी कोलवा पुलिसांनी पेट्रोलिंग करची म्हणून लोकांनी मागले कडेन आसा. अरे म्हाका सकाळी 6:30 फोन येयलो ते मुगे शॉपवाले हेणे की आपल्या शटर मातशें ओपन जाल म्हणून. मागीर हांव येतरी सायडीन फर्मास आहा तेजें शटर वयर चलो आहलें. मागीर खबर येयली सोलोनान आमगे 5 फोन केलो म्हाका अपोलो फार्मासीचें शटर ओपन आहा म्हणून. तेजो म्हळ्यार पुलीस येयले. आगी कोण येयलो हातराडे वायन स्टोर ओपन केलो म्हणून. सो सगळीं मुगे 5 शटर हांव वारक्यां केले सो मातशें लोकांनी मातशें सुरूड रावचें आनी कितें आहा जाल्यार मातशें पुलिसेन पेट्रोलिंगा लागून एकूच म्हणून. किती पयशे बी चड वयले? पयशे हे शॉपा वालेले 1,25,000. दुसरें आयकवाय ते भाशेन अपोलो 47,000 कितें म्हणून. आनी ते वायन स्टोर आले कितें वायन सोर कितें वयले म्हणून. इतली खबर जाणट्या प्रमाणे. म्हणजे राती शॉपाची चोरी जाल्या तिथे आमी दिसभर काम करता आनी राती हांव एक जोडो ते दवन वयता. दवन गेलो कडेन सकाळी चोरी जाल्यार मुगे शटर हाफ आसलेले सारकें ओपन जाय. सगळे मुगे मानांगे पेमेंट बी काण दवरलेले. आज ते गोंचा वचपा आसलेले तेंगे पेमेंट दवरलो हांवें काण हिशोब करून. ते पेमेंट आख्खो वयलो आहा. आतां आमी कितें करपाचें? कितलो आसलो? मुगे 125 पेमेंट आसलो. आनी शॉप फोडले हांगा? आनी थिंग फार्मासी एक फोडो आहा, थिंग हातराडे 2 फोडो आहा, थिंग वाइन शॉप एक फोडो आहा. Ramesh Naik Raut, Subhashish Kuvekar and Sangeeta Oli for Goa 365. Despite claims of modernization of power services, in reality, many areas still have outdated infrastructure. For example, old light poles continue to hang precariously along roadsides, with some even spotted in Bicholim. Here's more from our reporter Mahesh Gaonkar. इलेक्ट्रिसिटी पोल एक म्हणजे गरजेची अशी सगळे कडेन म्हणजे लायट आसपाकूच जाय. पूण आमी पळयलें जाल्यार मोठ्या वाठार जो बिचोलेच्यान म्हापसा रोड वता मेन रोड थंयसर खुबश्या जाग्यांचेर जे पोल आसा ते टील्ड जाल्ले आसा म्हणजे बँड जाल्लेले आसा आनी तांचेर लायव्ह वायर्स आसा. लोकांनी खुबश्या वेळार कंप्लेनूय केल्ली पूण तांचेर अजून पर्यंत कांय एक्शन अशें जावंक ना. पूण आतां लोकांनी मागणी केल्या की ते बेगींतल्या बेगीन सारकें करचें. कित्याक तर हे पडले जाल्यार मेन रोड आसल्या कारणान रहदारी मोठ्या प्रमाणान ह्या वाठारांत जाता रोडाचेर
आनी ते पडल्यार एक मोठो एक्सिडंट जावपाक शकता म्हणून शॉकूय येवपाक शकता गाडयेचे बसीज बी थंयसर रावतात बस स्टॉप्स आसात त्या खातीर लोकांनी मागणी केल्या की बेगींतल्या बेगीन जे पोल बँड जाल्यात ते सारके करचे नाजाल्यार नवे पोल्स हांगा घालचे कित्याक ते एक्सिडंट जाला जाल्यार सगळे लायटी वचपाची शक्यता आसा आनी कोणाचेर पडले जाल्यार तो इंजर्ड जावपाक शकता अशें कोणाचे जीव वचपाक शकता तेच्या पयलीं हे जावच्या पयलीं ते सारके करचे नाजाल्यार नवे पोल घालचे अशें लोकांची मागणी आसा हे पोल खूप वर्सां सांगता की ते वांकडे जाला तशेंच हां ते फाटल्यान 2 पोल आसा ते सामके अशे बँड जाला ते हांवें खूब पयलीं सांगलेले कावन्सिलराक सांगलेले प्लस आमचे कावन्सिलराक सांगलेले विजय कुमार नाटेकाराक सांगलेले की बाबा ते वांकड्या इवन हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तांकां फोन लावन तांकांय सांगलेले तांच्यांनी चॅक करून ते गेला पळयता म्हण तांच्यांनी आमकां सांगलां पण अजून पर्यंत ते कांय ना हे मेन रोडाक आसा हे मेन रोड हायवेक आसा हे जप करून सामके वांकडे जाला तुमी ते पळोवंक शकता कशें वांकडे जाला कितें जाला ते इवन हो सुद्दां आतां हो हायवेचो हे हो व्हडलो तो सुद्दां वांकडो जाला पण हे हेवटेन आहा ते फाटल्यान आहा ते सामकेच वांकडे जाला केन्ना कितें पडत आनी कितें इन्सिडंट घडत नेम ना एक तर ते सारकें करूंक जाय पोल वांकडे जाला ते इन्सिडंट घडच्या पयलीं आनी ते हांवें निदर्शन हाडून दिलां आनी हेज्या पयलीं हांवें कावन्सिलराक सांगलेलें सगळ्यांक सांगलेलें आसा पण ते आजूनका ती दखल घेतलेली ना. Mahesh Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather has cleared up significantly with clear skies and bright skies throughout Friday. This pleasant weather is expected to persist over the weekend as well. The IMD has lowered all weather warnings until the 10th, signaling calmer conditions ahead. However, scattered rainfall is still possible, so it's advisable to carry an umbrella when stepping out, just in case. On Saturday, sunny and breezy weather is forecast, with the IMD predicting a maximum temperature of 32 degrees Celsius and a minimum of 26 degrees Celsius. Despite this, the real feel will be several degrees higher due to the warm and humid conditions. With clearer skies and fewer weather warnings, it seems we can look forward to a relatively pleasant weekend. IMD has lowered all weather warnings till the 10th. Scattered rainfall likely on Saturday. Mostly sunny and breezy weather expected this weekend. Maximum and minimum temperatures on Saturday, 32 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.